Vinesh Borkar. Fear and anxiety in the minds of Goans that the urgent need of flyover near Don Kham at Darga and Char Raste at Kolwai are not being constructed. This is leading to many accidents and loss of lives. The steps the government has taken in this regards. सकलेट करता हांव फक्त वाचता तिथं हांव फक्त वयल्यान मागीर लास्ट मागता वयले वाचता 2 लायनी लास्ट वाचता म्हणजे दिला म्हणजे कळपा नाका वर्क ऑफ फोर कितें तें मागीर घालपाक जाय तेणी 4 विलेनिंग NH फ्रॉम Patradevi Karaswadi is in progress. Speaker sir, as regards to road crossing, namely at Char Rasta at Kolwale, considering its criticality in the original work of 4 laning of National Highway from Patradevi to Karaswadi, provision for light vehicle underpass of size 1 into 10.5 into 4, 50 meter was made. At the said location, there exists Saint Anthony Chapel, which is more than 100 years old, Vendalna Dalata. And as a part of construction, it was required to be dismantled. There was stiff resistance from locals, and to honor the religious sentiments, the decision was taken not to touch the said chapel, and as a reason, the work of construction VUP had to be dropped. It is not that the government did not take, Speaker sir. थंय करपाक दिवना लोकांनी आमच्या आमदाराक खबर आहा आनी तेका लागून ते ड्रॉप करूंक पडले स्पीकर सर. आतां आमी सर तेका त्रास कर 550 मिटराच्या फुडें आमी अंडरपास केल्लो आसा मुशीरवाडो कोलवाले 4 रस्त्याचेर. हांव नको कसले फियर एंड एग्जायटी आहा स्पीकर सर. इन व्यू ऑफ दॅट शुड नॉट बी फियर एंड एग्जायटी ऑफ द गव्हर्नमेंट हॅज नॉट टेकन एनी स्टेप्स. आय हॅव प्लेस्ड ऑन द टेबल जे दिल्लें आसा सर आन्सर म्हणजे. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे तुमकां देव बरें करूं, तुमी हें रेजोल्युशन घेतलें कित्याक काल रातचे म्हाका हांगातले लोक मेळपाक येयल्ले. स्पीकर सर, कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आतां थंयचे जे आमदारांनी रेज करून येन्ना म्हटल्यार ते जावपाक जाय ओव्हरब्रीज फ्लायओव्हर जावपाक जाय आसले, जावना. पेडणेचो आमदार आसा जावं मांद्रेचो आमदार आसा, थिवेचो आमदार आसा, हें तेन्ना घेवंक जाय आसलें. मात अजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर, जशें रिप्लाय दिल्लो आसा की हें जातलें म्हणून, आतां फुडें आसा म्हणून. आतां थंय कितें जाल्लें आसा, थंय 2 स्पॉट आसा. एक कोलवाय आसा, कोलवायचो जो स्पॉट आसा तो स्पॉटार ते मेन जंक्शन आसा आनी त्या जंक्शनाचेर स्पीकर सर खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा. ऑलमोस्ट 15 ते 20 एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी हेजी जबाबदारी खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान तेन्ना घेवपाक जाय आसली. लोकल्सांनी जे गांवचे लोक आसा तेंच्यांनी लेटरां केली. दुसरे हांव टेबल करता ती लेटरां खंयची खंयची केल्ली आसा ती सगळी लेटरां गेली आनी त्या लेटरां सांगली. मागीर तेजे नंतर डिपार्टमेंटाचें कांयच जावना. मागीर पंचायतीक केलें. पंचायतीन मागीर ग्रामसभा घेतली. ग्रामसभेन थंय डिसायड जालें की आमी लेटर घेतलें म्हणून. तेच्या पयलू एक्शन प्लॅन कांयच जाल्लो ना. स्पीकर सर, सामकी डेंजरस एरिया जाल्ली आसा ही. कोलवायचो एक जालो. दुसरे जे आसा ते म्हणजे स्पेसिफीक स्पीकर सर, दुसरे ते धारगळचे आसा. धारगळ जो जंक्शन आसा तो इकनॉमीक झोन आसा. तो इकनॉमीक झोनान स्पीकर सर थंय खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाता आनी खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाल्ल्या कारणान थंय भुरगे जे आसा आमचे भुरगे क्रॉसींग जाता, पेस्टल क्रॉसींग जाता, सगळे लोकांची क्रॉसींग जाता, जावं ट्रॅफीक आसा. आतां दुसरे सायडीच्यान तुवेचो रोड वयता भितुरल्यान. सो एक मेन जंक्शन कसो आसा तो आनी त्या जंक्शनाचेर सेम स्पीकर सर एक्सिडेंट जायत आसता. खुबशे एक्सिडेंट जाले. म्हाका दिसता मोर देन 20 एक्सिडेंट जायत आसता. बट हेका लागून कित्याक स्पीड तुमी खबर आसा हायवेचेर स्पीड कितली जाता. आतां पत्रादेवीच्यान आमी पळयता काणकोण मेरेन हायवे बांदलेलो आसा आनी खुबशी आमची घरां. तूं म्हाका आन्सर करनाका म्हणटा तो आतां कितें कितें उलयता स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव म्हाका पयलीं आन्सर करपाक दी पयलें स्पीकर सर. आन्सर दिलो. स्पीकर सर, हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्लें आसा. तो म्हणटा पेडण्याचे आमदार करना, कोण टीव्हीचो आमदार करना. हांवें क्लियर बरयल्लें आसा स्पीकर सर. आय विल रीड दीस आन्सर सर. I want to read. Speaker sir, subsequently proposal sir. Yes, sir, हांव आन्सर करता. तो भाशण करीता स्पीकर सर. सांगता त्या भशेन. I have answered whatever he is telling speaker sir. Why is he asking again? तो आता इतलो I have answered exactly. I want to read my answer speaker sir. I want to read my answer speaker sir. फट्टे म्हणून मेलो तो नगर इलेक्शन करता आमदाराचे स्पीकर सर. हायवे अथॉरिटीच्या लोकांचे आन्सर क्लियर कट दिले स्पीकर सर. एक मिनिट सर पॉइंट ऑफ आयकोपाचें ना स्पीकर सर. ते कित्याक करता पयलू जावपाक जाल्ले. हे आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक मेळोंक जाय. पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर, आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक Point of order. एक मिनिट पयलू जावपाक जाय स्पीकर सर. पॉइंट ऑफ ऑर्डर मुख्यमंत्री उलोवपाचें. पॉइंट ऑफ ऑर्डर दाखयता वयर सर म्हणून. पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हणून पॉइंट ऑफ ऑर्डर. एक मिनिट स्पीकर सर,
Point of order. See, he has raised it. He has raised it. कोणाक हरकत ना Speaker sir, Calling attention. जेन्ना त्याने रेज केला, he has माननीय to be माननीय able विरोधी to. पक्षनेते समजून घेवपाक जाय ज्या राज्याचे मुख्यमंत्री अरे, उलयता Speaker sir, आमकां उलोवपाक दी मरे तूं. सगळ्यांची जबाबदारी आसा तुमी आतां बसपाची ऐक रे. बसून घ्या He has raised it. Let him. विरोधी पक्षनेते He's got time to बसून do घ्या it. मुख्यमंत्री एक मिनिट मुख्यमंत्री मातशें कॉलिंग अटेन्शन जे आसता मिनिस्टरान वाचल्या नंतर तांणी फक्त क्वेश्चन रेज करप डिस्कशन न्हय करता स्पीकर सर एवरी MLA गॉट अ रायट टू आस्क द क्वेश्चन ओनली हे कितें चलना डिस्कशन माननीय मुख्यमंत्री सीएम स्पीकर सर म्हाका दिसता एक तर ताका कंप्लिटली आन्सर एकदां एक्सप्लेन करून कॉलिंग अटेन्शन आनी ताज्या उपरांत म्हणजे आमी जर हे करपाक लागले आज गिलोटीन कितल्यांक आहा तें तुमी पयलीं ठरयात 5 म्हटलां ना पयलें सांगला तांकां मरे हा चारांक डिमांड सोंपपाक जाय ना 4 डिस्कशन सोंपपाक जाय ताज्या उपरांत मागीर गिलोटीन 5 हे काडून एप्रोप्रिएशन बील आनी हे तें नाल्यार परत मागीर तुमी म्हणटा आनी 5 उपरांत फक्त गव्हर्मेंट बिजनेस त्या ती तोय सांग गिलोटीनचो प्रकार पयलेच फावटी तो खबर CM ना. Bab, and he has raised it. Before this, there were also calling attentions true. taken, discussions जाताले. तेका कितें हें कोताय तुमी? हांवें कांयच करूंक ना. Let him question, no? He is asking specific answer. मातशें एकूच मिनिट मिनिस्टर सदांच कित्याक तेका आयज लास्ट डे आयजूय कित्याक कित्याक स्पीकर सर हांव स्पेसिफीक विचारता म्हाका खबर आसा वे जाता म्हणून म्हाकाय खबर आसा स्पीकर सर स्पेसिफीक विचारता हे दोनी कडेन केन्ना पर्यंत जो फ्लायओव्हर जावं कितें अंडरपास आसा कितें डिपार्टमेंटान हें केल्लो आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो हायवे अथॉरिटी कन्सर्नान घेवन स्पीकर असो विचारलो न्ही आतां हांव ताका आन्सर दिता न्ही तो नाकाला एक्सप्लेनेशन स्पीकर सर म्हाका आमचे पेडणेचे टीव्हीचे आमदार आमचे कडेन फॉलोअप करता स्पीकर सर हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्या वाचपाक जाय हांव 2 मिनटां वाचता इट इज PW late on Panchayat of Dargal Penne Goa resolved for urgent construction of flyover for road crossing near Don Kham junction in jurisdiction of village Panda Dargal, that is at chainage 494/446 in extraordinary Gram Sabha on 13/11/2022. Also, MLA Penne Council requested Honorable PW Minister to take up the works as the locals are facing hardships for crossing the road. In view of that, Speaker Sir, I directed the engineer of PWD to accordingly estimates have been framed for the construction of 6-lane elevated corridor at chainage 494/100 to chainage 494/850 Dargal, amounting to 100 crores, Speaker Sir, and is incorporated in the annual plan of form approval or not. I have answer दिला सर तो कित्याक विचारता सर दोन्ही आन्सर दिला स्पीकर सर हांवें आतां एकूच सर स्पीकर सर दुसरो जो आसा जो थिवी तो म्हणटा पळय थिवी आमचे VUP म्हणटा पळय हांवें आन्सर केला ते कपेल आसा लोकांनी ड्रॉप करपा लायला स्पीकर सर आतां तो कपेल मोड म्हणटा जाल्यार हांव म्हाका विचारचें स्पीकर सर सर म्हजेर हांव आन्सर करता न्ही स्पीकर सर म्हजें क्लियर इंडिकेशन आसा की आमकां करपाक जाय हांव केन्ना सरकार करना म्हणून ना स्पीकर सर हे आन्सराचेर दिल्लें आसा फक्त तो आतां सांगता की तांकां पडून गेल ना हांकां पडून गेल ना आमी करता अशें ना स्पीकर सर आन्सरा भितर क्लियर आसा आमी करूंक सोदता फक्त तो सेंट एंटनीज कपेल आसा ते ऑब्स्ट्रक्शन करता एक सायडीन करना स्पीकर सर मिनिस्टराक हांव क्लियर करपाक सोदता स्पीकर सर गांवच्या लोकांक घेवपाक जाय आनी जे पंचायत आसा ग्रामसभा घे आनी ऑफिसरांक धाडा की तुम्ही जावचीच ना म्हणून सांगले थंय कपेल आसा म्हणून सांगले तशें स्पीकर सर तो अशें सांगूंक सोदता की आमकां आमदारांक पडलेलेच ना कशें सांगूंक सोदता उदोवच्यान आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करतात आमी कंटिन्यू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर थंय ऑन सायड येयला चॅक केलें आनी कामूय सुरवात केला ते फॉर्मेलिटी स्टार्ट केलेत म्हाजो इतलो प्रश्न म्हाजे जन्मभूमी ती हांव म्हाजो त्या गांवचो आनी ते कॉन्स्टिट्युएंट 3 विलेजीस म्हाका थंयच्यान क्रॉस जातात आनी आमी दोगूय आमदार थंयच्याच त्याच रोडांतल्यान क्रॉस जातात केन्ना तो फ्लायओव्हर बेगिना करची गरज आसा इम्पॉर्टंट हय जाणात त्याच्या डन मोपा एअरपोर्ट येयला थंयच्यानूय ट्युरिस्ट फ्लो जाता इतलेच रिक्वेस्ट आहा की बेगिनात बेगीन थंय फ्लायओव्हर जातलो म्हाका खबर आहा पूण बेगिनात बेगीन थंयसर सिग्नल घालचे आनी स्पीड ब्रेकर घालचे जेणे करून कांय दुर्घटना घडची ना प्रवीण आलेकर स्पीकर सर आयज जो विशय ते फ्लायओव्हराक लागून काडलेलो आहा तो खूब तेंप जालो हांवूय बी PWD मिनिस्टरा फाटल्यानूच लागलेलो आहा थंय हांवें CMाकूय व्हरोन ते दाखयल्लो आहा CMानूय पळयल्लो आहा स्वता पूण तेका लागून हांव विरेशाक सांगूंक सोदता की ते
दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं हें काडचो न्हू कित्याक म्हाकाय तितलो हें आसा हांवें तेज्यात Speaker फाटल्यान sir, लागलेलो आहा Speaker आनी sir, म्हाकाय जाल्लो जाय तो स्पीकर सर ताका लागून हांव सांगूंक सोदता कित्याक ऑलरेडी आमी आमचे लोकूय बी आमचे पंचायतीनूय बी सगळे हे घेतलेले आसा ते ताका लागून सरान आमकां प्रॉमीस केल्ले आहा जाता तितले बेगीन तो करून दिवचे आनी म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा जो सर्वीस रोड आहा पळय तो सर्वीस रोड एज फास्ट मातसो तो करून दिवचो कित्याक तो पेंडींग खूब तेंप जालो उरलेलो आहा तशेंच हांगासर रमलस घालून स्पीकर दिवचे सर एज फास्ट स्पीकर सर म्हाका कळोवपाक जाय आमचे रूल बुकान खंय तरी बरयल्लें आसा की दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे घेवपाचें ना गोंय एकूच स्पीकर सर खंय तरी बरयल्लें आसा Already हो विशय आहे. दिनेश बोरकार पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढला स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर बरयल्लें आसा हो पळय रूल बुक आसा स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढता पयली स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर हे बरयल्लें आसा स्पीकर सर हा पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढता आमदारान सांगपाचें म्हाका पॉइंट ऑफ ऑर्डर त्यांनी घेवचे पूण आज Point of order पॉइंट आउट करचे न्हू त्यांनी आमदारांक पॉइंट आउट करचे न्हू आमी फॉलो अप करता आमी त्या टायमार पॉइंट आउट करूंक शकता तो स्पीकर सर माननीय सदस्य बसून घ्या सगळे कितें आमकां इनकेपेबल म्हणून समजूंक दाखोवंक सोदता कितें बसून घ्या स्पीकर सर ह्या रूल बुकान खंय बरयल्लें आसा विरेश बोरकार बसून घ्या आमकां रायट आसा स्पीकर विरेश बोरकार बसून घ्या ताका कितलो रायट आसो न्ही त्यांनी पॉइंट आउट करूंक जाय आमदारांक खंयच्या आमदारांक पॉइंट आउट करता फॉलो अप करता माननीय सदस्य रायट आसा रूल बुक जी चारोलकर बसून घ्या स्पीकर सर ताका रूल बुक फॉलो कर म्हणून सांग रूल कमिटी आमदारांक पॉइंट आउट करूं नाका जी चारोलकर बसून घ्या पॉइंट आउट करता म्हाका पॉइंट आउट एक काम करा तुमकां कोणें सांगलां की स्टेटीवरती घेवपा जायना म्हणून तुका पण तूं अननेसेसरी बरेच करता स्पीकर सर स्टेटमेंट केल्लो आसा स्पीकर सर बसून घ्या. सगळ्यांनी आयकलां आनी सगळ्यांनी नोट जाल्ले आसा स्पीकर सर स्पीकर सर खंयच्या आमदाराचे आमी